सगळीं आमी उबी रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सुरवातेची उतरां. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी जोण एकल्यान आमची समाजीक जबाबदारी वळखून घेतली जाल्यार समाजांत जायतें बरेंपण हाडूंक जाता. आमी सगळीं समाजाची वांगडी. जें कितें समाजांत घडटा तातूंत सगळ्यांचेच हात बोट आसा. आमची समाजीक जबाबदारी वळखून घेवंक उक्त्या मनान आनी काळजान हे कुर्साचे वाटेंत वांटो घेवया. तुझी पवित्राय सूर्या वोरी वांगता तोरी हांवें तुका ओकमान केलोय देवा बोगोस म्हाका सायबा. पयलें स्थान. जेजूचेर मरणाचे फर्मोण मारतात. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. ओनीत करून फावो नासलोले निर्णय दिवं नाकात. दुर्बलांच्या तोंडात पळोवन उलोवं नाकात. वो गिरेस्तांक फुसलावून सोडूं नाकात. पूण निती पोरमोणे पेल्याची नीत कोर. मागणे. मोगाला जेजू, तुजो कसलोच गुन्यांव नासतना कोणती गोवाय दिवन तुका गुन्यांवकार केलो. कसलोच गुन्यांव नासतना आयज मनीस सोबार तोरेच्या ओनितीच्या सांकल्यांनी बांदलोलो आसा. आमकां कित्याक पडलां? असलें चिंतप पयसावून ओनितीचेर आमचो ताळो उबारूंक आमकां तुज्या बोळान भोर बापा. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तुझी उतोम तोराय मोळपा पोरोसुंचली तोरी हांवें तुका ओकमान केलोय देवा बोगोस म्हाका सायबा. दुसरें स्थान. जेजूच्या कांदार खुरीस घालतात. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. जेजून ताका पोटीपाल केलो. तो तुका वयर स्वर्गार तावन दिवंक नासलो जाल्यार म्हजेर तुका कसलोच अधिकार आसचो नासलो. मागणे. मोगाला जेजू, आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी भोव करून आमच्या क्रिस्ती धर्माच्या फुडाऱ्यांनी आपस्वार्थीपण पयसावून सगल्यांच्याच बरेपणा पासत वावरूंक तांकां मनाचो उजवाड फावो कर. आनी वेंचणुके वेळार आमी बरे ते फुडारी विचून काडूंक आमकां तुजे जाणवायेन भोर. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तुझी ओमीद पोदवी मोडाला सारकी तोरी हांवें तुका ओकमान केलोय देवा बोगोस म्हाका सायबा. तिसरें स्थान.
जेजू पयलेच पाव दोनीर पडटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कितलो काळ म्हूण आमचो देश सुको कोड्डो उरतलो आनी केन्ना पर्यान सगळेंच खोडे शेतांतलें थोंड सुकें वेतोलें. आमच्या लोकांच्या खोटेपणाक लागून मोनजाती आनी सुकणीं मरून वेतात. ती म्हणटात आमची खोटी कर्तुबां खंय म्हूण देवाक दिश्टी पडटा. मागणे मोगाला जेजू सोबार तरेचे कारखाने आमच्या गोंयांत आसात आनी ह्या कारखान्यांक लागून खूब वायट प्रदूशण जाता. ह्या दिसांनी लोक गोंयांत कोळसो नाका म्हूण बोवाळ मारतात. सरकारान तांचे मागणे आयकून घेवंक आनी कारखाने चलयतल्यांनी प्रदूशणाचेर ताबो दवरूंक वावरूंक तशेंच प्रदूशण मनशाक मारेकार देखून तांचेर निशेध मारूंक आनी तसले कारखाने बंद करूंक आमकां तुज्या बोळान भोर. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तुजी ओनोन जाणवाय ताव नासलोलो सागोर तोरी हांवें तुका ओकमान केलोय देवा बोगोस म्हाका सायबा. चवथें स्थान जेजू आपले आवयक भेटता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या देसांत लांब आंवक तुमी भोगच्याक तुमच्या आवय बापायंक मान दियात. मागणे मोगाला जेजू तुजे आवयन आपलो मोग आनी हुस्को साबार तोरांनी तुजे सेवेक दाखयलो. भुरगीं आपल्या आवय बापायचो मोग विसरून आयज कितलींच आवय बापूय आपलीं दुखां घडोयतात. आमच्या आवय बापायचो आमी मोग करूंक तांच्या जाणटेपणार तांकां आमचो सांगात आनी आदार दिवंक आमकां तुजे कुरपेन भोर. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तुजो प्रेमीत मोग सासनाक सोडलो उसो तोरी हांवें तुका ओकमान केलोय देवा बोगोस म्हाका सायबा. पांचवें स्थान सिरेचो सिमाव कुरीस व्हरूंक जेजू आदार दिता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. गोरिबांक आनी गोरचेवंतांक दिसवड्याक फावोसूंक नाकात. हो इस्रायली वो पोरको जावं दिसाच्या दिसा दीस दारेर पडचे आदीं वावराचो दिसवाडो दिवन काडात. तो तांकां आशेवन रावता. मागणे मोगाला जेजू सिरेचो सिमाव तुजो कुरीस आपल्या खांदार घेवन तुका आदाराचो जाता. आमच्या गोंयांत जायतो भायलो लोक येवन वावर करता आनी आमकां सगल्यांक तीं आदाराची जातात. तांचे सोवे आमी बरे तरेन वागूंक तशेंच
आमची घरचीं भायल्या देशांत वावर करतात. कोविड-19 पिडेक लागून जायतीं जाणां बेकार आसात, कश्टवतात. तांकां मोनाची आनी काळजाची शांती फावो कर. काकूट आमची कोर सोम्या, Kakut amchi kor. Tuci povitra maka favokili Tori haventuka okman keloi deva Bogos makasaiba. सोवें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. पदवार करूं नाये, जिवेशी मारूं नाये, चोरूं नाये, आशा दवरूं नाये, आनी आसात तितल्यो हेर आज्ञा हे एकेच आज्ञांत आटापलेल्यो आसात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मागणे मोगाला जेजू, वेरोनिकान तुजे मुखामोळ पुसून तुज्या मुखामळाचे सुरोपाय हाडली. आत्मघात करून, गोरपाट करून, जिवीत नाटक करून आमकां सोत्या ना. आमच्या आनी दुसऱ्यांच्या जिवाक मान दिवंक, जिवीत सांबाळूंक, जिवीक वाडोवंक आनी जिविताचो परामोस करूंक आमकां तुजे बोलान भर. काकूट आमची कोर सोम्या, Kakut amchi kor. Tuja sasnik moga maka tu vengoitai Tori haventuka okman keloi deva Bogos makasaiba. सातवें स्थान जेजू दुसरे पावट दोनीर पडटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. फुटलोल्या दोळ्यांनी पेल्याक पळयतात. सोऱ्याक लोबदोल्लीं आसात. दुमशाणांनी रात सारतात आनी आनिकूय असलीं खोटेपणां करतात. तुमकां आदींच शिटकायल्लीं तशें आतांय शिटकायता. असलीं कामां करतात तांकां देवाच्या राजाचें दायज भोगूंक मेळचें ना. मागणे मोगाला जेजू, कुर्साच्या बारान तूं दुसरे पावटी दोनीर शेवतलो. आयज बेबदिकायेचो खुरीस घेवन कितलेच मनीस दोनीर शेवटतात. बेबदिकायेच्या खुर्साक लागून कितल्यांचींच कुटुंबांनी दूख उप्रासलोलें आसा. बेबदिकायेक सांपडलोल्या सोवें आमी मोगान वागूंक, बेबदिकायेचे पिडेक सांपडलोल्यांक एल्कोहॉलिक एनॉमस ह्या जोम्यांत भितर सरून बेबदिकायेचो खुरीस पयसावूंक वावरूंक तुजे कुरपेन भर. काकूट आमची कोर सोम्या, Kakut amchi kor. Git घेऊया आयत्री. Deva solo apois kela ata tori lagi sorda pat kavado zaitio zola ata tori portunieta. आठवें स्थान
जेरुसाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तेच परी पोतिनो तुमच्या पोतिनी वांगडा एकामेकाक समजून जियेयात. फावो तो मान तांकां दियात. बायल ओदीक ओसोक्त जायत, पूण पोती बरोबर ती एकाच सासनीक जिविताची दायजीण. मागणे मोगाला जेजू, आयज समाजांत नदर मारल्यार एक ओस्तोरी आपल्या जिवितांत खूब सोंसता. सोबार तोरेची ओनीत तिचे सोवें जाल्ली दिसून येता. वायट नोदरेन तिका पळयतात, तिचो फायदो काडटात, तिका रडयतात, तिका फोंटांनी मारतात. एके ओस्तोरे वरवीं आमी जल्माक येतात. एके ओस्तोरे वरवीं आमी ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवंक पावतात. ओस्तोरेक मान दिवंक आनी तिच्या बरेपणा पासत वावरूंक आमकां तूं शिकय. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. जायती वर्सां पातकांत भोंवला, आतां तोरी ओळखून घेता. भाव भयणाचेर पातो केला, आतां तोरी माफी मागता. नोवें स्थान. जेजू तिसरे पावट दोनीर पडटा. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कोपलार एक शिक्को आमी मारीसोर तुमी संवसाराक वो सोमदिराक वो झाडांक वायट करूं नाकात. मागणे मोगाळा जेजू, मनीस आपसुवार्थीपणान भरून सृश्टीची सुरोपाय विबाडटा. उदरगतीच्या नांवान दोंगर झाडां कातरतात. पिकाळ जमीन पुरोवन व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती बांदता. झाडां दोंगर कातरून डबल ट्रॅक करूंक सोदता. रस्ते वाडयता. सृश्टीचें निसणटोण करून संकश्टाची लारां आमचेर उपरासचे आदींच सृश्टीचो सांबाळ करूंक आमकां शिकय. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. ल्हान व्हड पातोक हांवें केला, बोगोस म्हूण हांव आतां मागता. पातोक मोचे भितर रिगला, पातका दुखोत आतां दवरता. दावें स्थान. जेजूक विंगलो करतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुजें तोंड उक्तें कोर. प्रमाणीक निवाडो दी. गोरजेवंतांक आनी गोरिबांक राखण दी. मागणे मोगाळा जेजू, शिपायांनी तुजी वस्त्रां पासून काडून सोरती घालून ती वांटून तुका विंगलो खुर्सार मारलो. आयज कितल्या सुवातांचेर गोरीब मनशाचे होक माडोवन तांकां गरजेचें तें लेगून तांचे कडल्यान काडून घेवन तांकां पिडून तांकां विगळीं करतात, तांकां कोश्टायतात.
कितलेच आमचे शेतकामती भाव आपले होका पासत कोश्टवतात. गोरिबां सोबें आमचो हुस्को दाखोवंक आमकां तुजे कुरपेन बोर आनी शेतकामती भावांचे होक तांकां फावो जावंक सरकाराचें मोन उजवाडाय. काकलूत आमची कोर सोम्या Kaglód amcsi kor. Bajcsa gora, portun jeta, anik sodun devecona, ai sutuci, kaglód zakta, anik patok, au korcona. 11वें स्थान जेजूक कुर्सार किडायतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्यां पासत मागात. हे पोरी, तुमी तुमच्या सोर्गींच्या बापाची भुरगीं जातोल्यात. मागणे. मोगाळा जेजू, आमी सोगलीं एकवटान आनी सांगातान जियेवंक तुजो आवंडो आसलो आनी हाकाच लागून तुवें तुकाच कुर्सार किडावंक दिलो. पूण आयज नोदोर मारल्यार मनीस आपलें मनीसपण विसरला. आयज मनीस आपलेंच चिंता. आपसुवार्थीपणान भरून आपले सोरभोंवती फातराची दुर्गां उबारता. आमचे मोदें उपरासलोली फातराची दुर्गां दुस्मानकायेच्यो वोंट्यो मोडून मोगान एकवटान आनी एकचारान जिवंक आनी ओशे तोरेन सांगातान आमी वावरूंक तूंच आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या Kaglód amcsi kor. Git घेऊया आयफो. Dojal deva kakluticza, Bogos Papa mogacza, Bapuj muno advarnaka, Burgiak ducha sodnaka, Jesu, au kaglód magda, ditoloi mon patieta, sol mochapat kakadalta, ai chanti sogli santa. 12वें स्थान जेजू कुर्सार मोरता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. म्हणटोच हांव ओसोक्त म्हूण म्हाका बेमान केलो म्हूण वेगवेगळ्या गरजांक सांपडलो म्हूण दुमाळो बोगलो वो तोरे तोरेच्या ओडचणींनी चेपलो म्हूण पोरवाच ना. क्रिस्ता पासत हे सोगले गोतींत हांव मुरगोडटा. कित्याक जितलो हांव ओस्कोत तितलो हांव क्रिस्ताचे शोक्तीन सोक्तिवंत. मागणे. मोगाळा जेजू, कुर्सार मोरून तुवें तुज्या बापाच्या मोगाक गोवाय दिली. आमच्या देशांत कितल्याच सुवातांचेर क्रिस्तांवांक खूब दुमाळो सोंसचो पडटा. पूण ही बाबा भयणी तुका सोडिनात. बियेन आसतना आपलें रोगोत वारोवन आनी आपलो जीव दिवन पासून तुका गोवाय दितात.
बिये नासतना आनी लोचे नासतना आमच्या उतरां आनी कोरण्यां वरवीं तुका आमी पोरगोटूंक आनी तुका गोवाय दिवंक आमकां तुज्या बोळान बोर आनी तुज्या नांवां खातीर दुमाळो सोंसतात तांचो धीर आनी बोरवासो तूं जा. काकलूत आमची कोर सोम्या काकलोत आमची कोर. Patka katir baka favor usokotin sasnaco gość volvole em kodace soda soldia uchace e Gesù तेरावें स्थान. जेजूक कुर्सा वयलो देवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपांत घालतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. जमीन रोवूंक आनी तिचो परामोस करूंक सर्वेस्परा देवान मनशाक त्या वैकुटाचे बागेंत घालो. मागणे मोगाळा जेजू तुजी आवय तुका आपले वेंगेंत घेता आनी ओगेपणी दुखाचे आस्कार आनी सुस्कार सोडटा. देवान आमकां सृश्टीचे वेंगेंत घातल्यात. एक सोबीत बाग देवान आमकां फावो केल्या. पूण आयज हे बागेंत आमकां कोचऱ्याच्यो राशी दिसतात. कोणूच आपल्या कोचऱ्याची जबाबदारी घेवंक सोदिनात. हांव म्हाका आनी देव सोमेस्तांक असली वागणूक पयसावून आमी जोण एकल्यान आमचे कोचऱ्याची जबाबदारी घेवन कोचरो उणो करूंक वावरूंक आमकां तुजे जाणवायेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या काकलोत आमची कोर. Patogadan hawe sanle sason suk deva kele sanlo sangat anch podviaco sontos deva polonco e Gesù चौदावें स्थान. जेजूक फोंडांत निकिपितात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आदल्या काळार गिब्यांक घडलोलें तशें भोव व्हड जाला ह्या मनशाचो भ्रश्टाचार. सर्वेस्पोर तांच्या खोटेपणाचो उगडास करतलो. तांच्या पातकांक तो खास्त लायतलो. मागणे मोगाळा जेजू जुजे पिलाताशी वचून तुजी कूड मागता आनी आपले दुडवांची एक ओल विंगती घेवन तुजी कूड रेवडावून तुका निकिपिता. समाजांत भ्रश्टाचाराक लागून जायतें वायट घडटा. गरीबसाण वाडटा. जें कोणाक फावो आसलें
तें तांकां मेळोना. पयशे घेवन आनी पयशे दिवन कामां करपाचें सोडून दिवन कोश्ट करून वावरूंक, भ्रश्टाचाराचेर आमचो ताळो उबारूंक, समाजांत बरेपण हाडूंक वावरूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलोत आमची कोर. Polemos, Deus orvondar, morta calvar por votar, moce captir dovor volo, haventaca kilailo, e Gesù au caglut magda, dito loi mun pateta, sor mochapa kangadalda, ai shanti sogli santa. शेवटाचे मागणे. मोगाळा जेजू, ह्या कुर्साचे वाटेंत आमी तुज्या सांगाताक आमच्या सोबार तोराच्या समाजीक प्रस्नाचेर नियाळ केला. आमी जोण एकल्यान आमची जबाबदारी वळखून घेवन समाजांत बरेपण हाडूंक वावरूंक आमकां तुजे कृपेन भर. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. Amen. पापसाहेबाच्या इंतेंचो पासत आमच्या सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आनी आमी आमची चुकलोल्यांक दोशिता तशी आमची पातकांबूस आनी आमकां ताणें कोंतू नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुजे तें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे कुशीचें जेजो. Święty Maryjo, otrzymaj, a ma papia katibna tikor, a ten आमच्या मनाच्या वरार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आते आतानी सदा सदा काळमे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सगळे असो. आनी सोर पदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. गीत घेऊया आयवान. Abdon saiba podla doni rausheu tola moche abdu kole sorup moche pongle kaklut mochi Saiba kaklut mochiko kaklut
सायबा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, आतांच आमी कुर्साचे वाटेंत आमच्या समाजीक प्रश्नाचेर नियाळ केलो. जायते कश्ट आमच्या जिवितांत आनी ह्या समाजेंत आमकां भोगूंक पडटात. पूण जेन्ना आमी जबाबदारेचें जिवीत ह्या संवसारांत ह्या समाजेंत जियेता, त्या वायटपणांतावन प्रश्नांतावन आमकां भायर सरूंक जाता. हेंच आमी नियाळ केलें आनी आमच्या जिवितांत जायतो नियाळ करून आनी निर्णय घेतलो एक बरें जिवीत जियोवपाक. आयज जेजू आमकां सांगता एक बरें जिवीत जियोवपाक आमकां देवान मांदामेंत दिलोलें आसा. जेजून शुभवर्तमानांत आमकां सांगता, हांव ह्या संवसारांत आयला जें कितें मांदामेंत जें कितें उपादेस आसा तें काडून उडोवंक न्हय, पूण शाती पावोवंक आयला म्हणून. आमकां जें कितें मांदामेंत देवान दिलोलें आसा तें आमच्याच बरेपणा पासत ह्या समाजेंत एक बरें जिवीत जियोवपाक ते आमकां आदार दितात. आदल्या करारांत देवान मोइजेसा वरवीं हे मांदामेंत दिले, 10 मांदामेंत. तातूंतले 4 मांदामेंत देवा विशीं उलयतात आनी 6 मांदामेंत एकामेका विशीं, एकामेकाचो मोग कशें करचें ताचे विशीं उलयतात. नव्या करारांत जेजू आमकां एकूच मांदामेंताचेर हें सगळें 10 मांदामेंत बांदलोलें आसा म्हूण सांगता. तो मांदामेंत जावन आसा मोगाचो, मोग देवाचो आनी मोग एकामेकाचो. जे आदल्या कराराचे ते 4 मांदामेंत देवा विशीं जे सांगतात ते जेजू आमकां सांगता देवाचो मोग करचें. आनी जे 6 आसात ते एकामेकाचे मोग करचे विशीं आमकां जेजू सांगता. तर म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, जेन्ना आमी हे मांदामेंत आमच्या जिवितांत पाळटा, ह्या संवसारांत पातक आदारिनासतना जियेता. पूण आमी मनीस, आमी अशक्त ह्या संवसारांत जायते पातक आदारता, पूण आमचो देव दयाळ आमचो तो मोग करता. त्या खातीर तो कुर्सार मेलो आमची पातकां भोगसून आमकां एक नवें जिवीत दिवंक. तर आतां आमची सगळीं पातकां आमी वळखून घेवया, सगळीं पातकां देवाच्या हातांत घालुया, एक निर्णय घेवया बरें जिवीत, पवित्र जिवीत जिवंक. आमचे पातकाचे भोगसणे मागून ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्रपणी आमी वांटो घेवया. हांव पातकी सोरपदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुनो सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच संवकार मरे सगळ्या देवता आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमया काकलूत कोर, सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमया काकलूत कोर. सुम्या काकूत कोर. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, प्राचीत काळाची शिस्त आमी पाळीत आयल्या. तिचे वरवीं आमच्या आत्मीक जिवीत सुदारोशें कर. तुजे उतरान आमकां पोस. संवसारी वस्तूंनी मीत मर्याद सांबाळून सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय आनी मागण्यांत आमकां एका काळजाची कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइसेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इस्रायल पोरचे आयक. तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमचे देस दिता तो तुमी भोगूंक पावचे खातीर जें हांव तुमकां आयज नेम आनी कायदें शिकयतां
तांकां चोत्रायेन चीत दियात. हें जाणो जायात, जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सरून तुमचो करूंक वेतात त्या देसांत ते तुमी सांबाळूंक जाय. ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात, आनी अशें हेरा लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या नेमा कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटली, आनीक खंयचोच लोक ह्या वर्त्या लोकां इतलो शाणो आनी जाणार न्हय. खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पोर आमचो देव जितले आमचे लागीं आसा तितले खंयच्याय वर्त्या लोकाचे देव तांचे लागीं आसतीत. आनी आज तुमचे मुखार जी हांव समूर्त घालतां तिचे असले नेम आनी कायदे खंयच्या वर्त्या लोकांक आसतीत. पूण चोत्रायेन रावात. तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवं नाकात. पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक कोडीत करात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. सियोना, तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवट्याचे आडामे गोठ केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदैव केल्यात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता. सुदीत ताचो सोब्द पोरगोट जाता. धव्या कापसा वरी तो हिम धाडटा. गोबरा सारको कोरव्यांचो तो उपास घालता. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. जाकोबाक तो आपलें उतर कोडीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसलेम. उद्गार. तुजें उतर सुम्या आत्मो आनी जिवीत. सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजें सवें आसा. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपले शिसांक म्हळें, समूर्त वो प्रवादींची शिकोवण काडून उडोवंक हांव आयलां म्हूण तुमी सोजमू नाकात. हांव त्यो काडून उडोवंक न्हय पूण शाती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरो पर्यान घडूंक जाय तितलेंय घडल्या शिवाय समूर्ती वेलें एक अक्षर वो एक तिकली लेखून ना जावची ना. म्हणटच जोर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुर्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत ताका सर्गीच्या राज्यांत सगळ्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतले. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत ताका सर्गीच्या राज्यांत ओड म्हूण मानतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. गीत घेऊया C25. बापा नामचे लागीं दिवंक तुका उटोम देली. देखून आमी ही तुजी भुरगीं आखी प्रितू करता फेती.
संवसारांतली सोरवार सोसनी मोगाळ बापा गे तू मानो हेचम गेले व्हडूने पोर ताटात कासी दिता घालो तुका आमचे सिनोर पोर मोगाळ बापा गे तू मानो हेचम गेले व्हडूने पोर ताटात कासी दिता घालो तुका आमचे सिनोर पोर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पोय सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोणवाळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांची देणी आनी मागणी मोयपासान मानून घे. तुजो गूट समारंभूंक एकठांय जाल्यां आम्हा सोमेस्तांक सगळ्या विघ्नांतली वाटाय. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर उताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंदवण्यो दमावन तुजी साकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सोरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सोरनान तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुता भोगतां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटोया. सुम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे काल्सींतले पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटता. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडोप आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यां देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगो सेवतल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे ती सपोती, भाग्यवन दोनमृतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचो बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतेन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संवसाराची पाप काडटा ती. शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी. सुम्या थंय म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण चेकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
गीत घेवया D15. जेसू म्हाका तुजी गरज, सुके सोमने सोशे उदक, उज्या दिव्या बोळपिसलेचे, योद्राक चोलो बोळुबेचे, उज्या दिव्या बोळपिसलेचे, योद्राक चोलो बोळुबेचे, तुझे पोगोर मागनाची ना बोळची सू आनी पोतवी, तुझे पोगोर मागनाची ना बोळची सू आनी पोतवी, मिठावची सू पुण्यकारसाय, तेला पोंटी तेला fine, caturlolo rucacado, bigorlolo cudisado, caturlolo rucacado, bigorlolo cudisado, tuce bogor magnaci na polci su ani potvi, tuce bogor magnaci na polci su ani potvi, Gesù maka tu saunasai, oroniatlo swadik mana, Deu porcito uciacabo, Israelace corpa udo, Deu porcito uciacabo, Israelace corpa udo, tuce bogor magnaci na porci su ani potvi, tuce bogor magnaci na porci su ani potvi. प्रार्थया.
विस्वाशी देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां पोसलाय. ताचे वरवीं आमची पातकां आनी चुकी बोगोस आनी आमकां पवित्र करून तुज्यो बासावण्यो जोडूंक पुर्तेपणी तयार जावंक आमकां करपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आनी सोर पदवेदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटां. देवाचे बडपकार. गीत घेवया I-12. कोंडान पोटला तुका उलो मारता, तू म्हाका पावसाय पा, तू म्हाका पावसाय पा. कावते विनोतीचो मोच्या प्रार्थनाचो आवाज तू आयकसाय पा, आवाज तू आयकसाय पा. कोंडान पोटला तुका उलो मारता, तू म्हाका पावसाय पा, तू म्हाका पावसाय